ऑर्कीड हे फूल 12 म्हयने फुलपी फूल आणि हेजी डिमांड जी आसा हे सगळे जगभर आसा। आता हे ऑर्कीड जे फार्मिंग आसा हे गोंयांत काही लोक करतात। आता हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हे नुन्या नेत्रावळी भागांतले सतीश गांवकर हे जे ऑर्किडाचे फार्म आसा गेले 7 वर्सां जाली वो ऑर्किडाची फार्मिंग करता आणि पळोवंक शकतात सगळे कडेन ऑर्किडां आनी सगळे भरलेले आसा। आता 2 कलराची एक व्हाईट आनी पर्पल जे ऑर्किड आसा तेजी शेती करतात। आता हांकां खंय तरी ही शेती करता आसतना हे जे फार्मिंग आसा ते करता आसतना कितलेशेच प्रॉब्लेमाक फेस करपाक पडटा। पळोवंक शकतात हांगा हे ऑर्किड जे फार्मिंग आसा हे करपाक इतलेंय सोंपें ना। हांगा हेका नेट जाय पडटा, मागीर तेका स्टँड करपाक पडटा, तशेंच वयल्यान पेपराचे पॉली हावस करपाक पडटा। सो अशें हे सगळें आसा। सरकार खंय आता जेन्ना ही स्कीम येयली ऑर्किडाची रोवपाची तेन्ना तांकां हे सगळें करून दिले, सबसिडी मेळपाक लागली। मागीर आता पळोवंक शकतात आता हे 7 वर्सां जाली ही सायज जी आसा इतलीच आसा। आता समज ही जी सायज आसा ती वाडोवपाक जाय जाल्यार खंय सरकार खंय तांकां वाडोवपाक लागून सबसिडी दिना। तशेंच नवी जी ब्रीड आसा या नवे आनी ऑर्किड जे आसा तेजी लागवड करपाक जाय तेजेर खंय सबसिडी मेळना।